बापाची, पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमकाच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांग कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑक्टोबर महिन्याची 13 तारीख, संध्याकाळच्या 28व्या हप्त्याचो बुधवार, वेडनेसडे ऑफ द 28th वीक. आयचो दीस इंटरनॅशनल डे फॉर डिझास्टर रिडक्शन म्हणून नमयारला. ते सांगता सा एडवर्ड एक रक्त साक्षी हासो उडास आमी काडटा. 1003 इस्पेंत जुल्मल्लो तो जानेराच्या 5 तारखेर 1066 इस्पेंत इंग्लंडांत अंतरता. तर आता आयच्या नियाळाक आयचे पयले वाचप आमी आयकुया. सांपावलून रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप, अध्याय 2 वळी 1 तावन 11 पर्यंत. तूं हेरांची जडती करताय मू? तूं कोणी जावयेत, पूण तुजी ही करणी सोमा म्हूण जायना. कित्याक हेर करतात त्योच करण्यो तूंय करताय जाल्ल्यान हेरांची तूं जडती करतना तुकाच तूं गुन्यांवकार म्हूण तीर्प दिताय. असल्यो करण्यो करतल्यांची जडती करतना देव दया दक्षिण करिनासता आपले फैसल दिता म्हूण आमी जाणाव. पूण तूं ए मनशा, तेच गुन्यांव आदारचे आदारन हेरांची जडती करूंक फुडें सरतना देवाचे निती फैसल तूं एकलो मात्र सुकयतलोय म्हूण चिंताय वे? वा देवाचे अगणित दयाळायेची, बोगसणेची आनी सोसणीकायेची तूं बेपारवा करताय वे? देवाची दयाळाय तुवें पातक रडोवन जिणी बदलूचे खातीर तुका दिल्लें आपोवणें म्हूण तूं नेणाय? पूण तुजें काळीज जावंक पावलां कठीण आनी दारूण. तशें जाल्ल्यान देवाचें निती फैसल परगट जातलें त्या क्रोधाच्या दिसा तुका मेळूंक आसतली ती शिक्षा तूं सडयत आसाय. कित्याक त्या दिसा हर एकल्याक तांच्या तांच्या करण्या प्रमाणे तो प्रतिफळ दितलो. तिरसाणेन बऱ्यो करण्यो आदारन महिमेची, मानाची आनी अमरपणाची वाट सोदतल्यांक तो सासणीक जिवीत दितलो. पूण आपल्या स्वार्थान सताक विरोध रावन अनितेच्या वाटांनी चलतल्यांचेर देवाचो कठीण क्रोध देंवतलो. वायट आदारतल्या हर एक मनशान कश्ट आनी कळवळे भोगूंक आसतले. पयलें जुदेवान, पूण जुदेव न्हय आसलेल्यांनी ते भोगीचे. तशेंच बरें आदारतल्या हर एकल्याक महिमा, मान आनी शांती मेळटली. पयलें जुदेवाक, पूण जुदेव न्हय आसलेल्याक. कित्याक देव कसलोच पक्षपात करिना. देवाचें उतर हें देवाचे ओडपकार. आयच्या वाचपाची सुरवेची वळ पळया. तूं हेरांची जडती करताय मू? तूं कोणी जावयेत, पूण तुजी ही करणी सोमा म्हूण जायना. कित्याक हेर करतात त्योच करण्यो तूंय करताय जाल्ल्यान हेरांची तूं जडती करतना तुकाच तूं गुन्यांवकार म्हूण तीर्प दिताय. भोवन न्ही भणिनो, जे कितें हांगसर सांपावलू उलयता तें वर्तन मनशास्त्रींनी ताका एक नांव दिलां. मनशास्त्री म्हळ्यार मोतीचें शास्त्र शिकल्ले.
कशें कुडीची पिडा समजून वखद दिवचे दाखतेर आसात गे तशेंच मोतीची पिडा समजून ताका वखद दिवचे आसात. तांचे मध्ये 2 वांटे आसात. एक काउन्सिलर म्हणून काउन्सिलिंग करतात गे म्हणून विचारन येतात. सो काउन्सिलिंग करचे ते तुमचे समस्ये ऐकतात आणि तो समस्यो परिहार करच्याक तुमच्या नृत्यांत कसली बदलावन हाडयेत म्हणून ते सांगतात. चिंत्या तुमकां डिप्रेशन आसा, मायल्ड डिप्रेशन जाल्यार ते तुमी एका काउन्सिलरा लागीं वचून सांगल्या वेळार ते डिप्रेशन तुमचे तावन पयस करचे खातीर तुमी तुमच्या चिंतनांनी तुमच्या करण्यांनी कसली सक्कड बदलावन हाडयेत म्हणून ते सांगतात. ते वखद दिनात, टॅबलेट बरोवन दिनात. आनी एक वांटो आसा सायकियाट्रिस्ट, हाका म्हणटात मनोशास्त्रज्ञ. ते दाखतेरा भाशेन वखद दितात. कितें म्हळ्यार थोडी आमची मोतीची पिडा वखद नासतना आमच्या चिंतनांनी आनी आमच्या जिणये सालींत बदलावन हाडचे मुखांतर गूण करूंक जाता. पूण थोडी पिडा इतली बोळ जाल्ली आसता की थोडे फावटी एडमीट जायचे पडटा, थोडे फावटी ताका वखद घेवचें पडटा. वखद घेनासतना जायना. सो वखद दिवचे जावन आसात सायकियाट्रिस्ट, मनोशास्त्रज्ञ, आनी केवल उलोवन आमच्या समस्याक परिहार दिवचे जावन आसात काउन्सिलर. काउन्सिलिंग करचे हे तुमी उडासांत दवरचे. आता जे कितें हांगसर सांपावलू सांगता त्या रितीच्या वर्तनेक ह्या सायकोलॉजिस्टांनी म्हळ्यार मनशास्त्र शिकिल्ल्यांनी एक नांव दिल्लें आसा आनी ती पिडा जावन आसा प्रोजेक्शन. प्रोजेक्शन. आता हे एक प्रोजेक्शन डिफेन्स मेकॅनिझम म्हणून. डिफेन्स मेकॅनिझम म्हळ्यार कालें. आता पळया, तुमी वाचप वाचतात, इगर्जेंत वाचप वाचतात चिंत्या. वाचप वाचतना मोदें कालिंगी तुमी सूक केली एक. आता सूक केली म्हणून तुमकां कळिल्लेंच कितें काडटात तुमी? कोंकणी काडटात. ती सूक आडोवचे खातीर, सूक कळनातले बरी दाखोवचे खातीर न्ही गे. ताका कोंकणी आयिल्ल्यान ताणें तशें रॉंग उच्चार केलो आसता. पण हाका म्हणटात डिफेन्स मेकॅनिझम म्हणून. म्हळ्यार तुमकांच तुमी राखचे खातीर एका रितीचे वर्तन तुमी करतात. आता हांगसर एक डिफेन्स मेकॅनिझम आसा तें प्रोजेक्शन. आता तुमी फिल्म थिएटराक गेल्यात जाल्यार तुमी तुमचे मुखार व्हडलो पडदो आसता, स्क्रीन आसता न्ही गे. त्या स्क्रीनार मुवी चलता. आता ती मुवी थंयतान चलची जाल्यार तुमी पाटींग घेवन पळयलें जाल्यार थंयसर भितर एका कुडातावन प्रोजेक्ट करतात. जे कितें थंयतावन ते फिल्म धांवडायतात, प्रोजेक्ट करतात, ते हांगसर तुमच्या स्क्रीनार धांवता. गे तशेंच तुमी प्रोजेक्टर म्हळ्यार आयकलां जावं की पुरो. आतां आमच्या इगर्जांनी प्रोजेक्टर आसा न्ही गे. कंतारां थंयसर प्रोजेक्ट जातात, स्क्रीनार दिसतात. सो ते स्क्रीनार आमकां कंतारां दिसचे जाल्यार वा कांय पिंतुरां पळयचे जाल्यार ते हांगसर जे कोण तसो इनचार्ज आसा कंप्युटरांत प्रोजेक्ट करता. जे कितें हांगा ताचे लागीं आसा तें थंयसर स्क्रीनार पडटा. पण आतां तुमकां कळ्ळें प्रोजेक्शन म्हळ्यार कितें गे म्हणून. सो आतां सांपावलून हांगसर सांगचें प्रोजेक्शन खंयचें. तो कंतारां घालचे विशयींत उलयतना
वा फिल्म थिएटरांत मुवी सोडचे भशेन उलयतना बदलाक ताणें सांगचें कितें म्हळ्यार जे कितें आमी हेरांतय सूख म्हूण पळयता वा जे कितें हेरांक आमी गुन्यांवकार करता तोच गुन्यांव तीच सूख आमचे थंय आसता. त्या देखून आमची सूख दांपोवन व्हरचे खातीर आमी कितें करता ताचेर आसची सूख उखलून दाखयता. कळ्ळें न्ही तुमकां? म्हजे लागीं आसची सूख, म्हजे लागीं आसचें अस्कतकाय, म्हजे लागीं आसचें पातक दांपून व्हरचे खातीर हांव कितें करता, आनी एकल्याचेर आसची सूख दाखोवन दिता, आनी एकल्याक गुन्यांवकार करता, आनी एकल्याचें पातक हांव हायलायट करता, ताचेर लायट घालता, तें पातक दाखोवन दिता, तेन्ना म्हजें पातक दांपून वेता. जर आमी एकल्याक आळशी म्हणटा जाल्यार, जर आनी एकल्याक आमी आबलेशी म्हणटा जाल्यार, जर आनी एकल्याक आमी सोंसणीकाय नातिल्ले म्हणटा जाल्यार उडास दवरया, आमचे ताई तसली अस्कतकाय आसाच. आमकां राखचे खातीर, आमची मर्याद उरोवचे खातीर आमी आनी एकल्याची मर्याद काडटा. हाका म्हणटात मनशास्त्रांत प्रोजेक्शन. पळोवन न्ही भणिनो, आतां ही एक पिडा. तुमी जर हेरांची जडती करतात जाल्यार तुमी तुमचीच जडती करतात म्हूण सांत पावलो म्हणटा. आता ह्या पिडेतावन कशें आमी बाचावी जोडची? ही एक आत्मीक पिडा. जे कितें हांगासर सांत पावलो उलयते आसा तें मनशास्त्र न्ही वा कुडीची पिडा न्ही, बगार एक आत्मीक पिडा, आत्मीक अस्कतकाय. आता ह्या एका अस्कतकायेतावन आमी भायर येयचे जाल्यार सांत पावलो म्हणटा एक विशय आमी मोतीन दवरचे की आमचे मदें कोणी सांत नाही. उडास दवरया, आमचे मदें कोणी सांत नाही. त्या देखून तो म्हणालो पळया, तूं हेरांची जडती करताय मो, तूं कोणी जावं येत, तूं एक सिंपल याजक जावं येत, वा तूं एक बिस्प जावं येत, तूं एक पापसाहेब जावं येत, तूं एक काजर इस्त्री जावं येत, तूं एक तरणाटो जावं येत, तूं एक भुरगें जावं येत, कोणी जावं येत, आमी हर एकले पातकी, आमी हर एकले अस्कत. हे आमी सत मोतीन दवरूंक जाय. पण सांत पावलोचेंच जिवीत घेतलें जाल्यार तो चिंतालो आपुणूच एक सांत म्हणून. ताचें कन्वर्ट तर जावच्या पयलें तो चिंतालो हांव धर्माचो रक्षक, म्हजो धर्म हांवें सांबाळीचे, जे कोण म्हज्या धर्मा विरोध उलयतात, जे कोण म्हज्या धर्मा विरोध चलतात तांकां नाश करीचे, तांणी करचें सारकें न्ही. त्या देखून कितें करतालो तो, दमस्काचे वाटेर आसलो जे कोण आपणाक विरोध करतात, आपणाच्या धर्माक विरोध जावन चलतात, तांचो नाश करीचे म्हूण. पूण उपरांत तो रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 3 वोळ 20 आनी 3 तो म्हणटा की ऑल हॅव सिन्ड अँड आर डिप्राइव्ड ऑफ द ग्लोरी ऑफ गॉड. तो म्हणटा आमी हर एकल्यांनी पातक केला आनी देवाच्या महिमेतावन आमकांच आमी वंचित केला. तर मगाळ भोवन न्ही भणिनो, आमी हर एकले पातकी, हर एकले आमची सूख दाखोवन व्हरोंक हेरांचेर सूख तापताव अशें म्हणटाना आमी हर एकले नाश जावन वेताव म्हणून अर्थ गी. तर आमकां बाचावी ना गी. भोवन न्ही भणिनो, जर सांत पावलो आमचे थंय आसची अस्कतकाय दाखोवन दिता जाल्यार
ताका एक उद्देश आसा. उद्देश आसा कितें म्हळ्यार आमी नास जातांव, आमकां सोडवून ना, आमी गेल्याव म्हूण सांगच्याक न्ही, बगार आमकां क्रिस्ततें हाडच्याक. क्रिस्ततें हाडच्याक. पळय बगाल भोवन निबडिनो, आतां आमकां एक कुडीची पिडा आसा म्हूण सांगया. कुडीची पिडा आसा म्हूण चिंत्या. वा मोतीची पिडाय चिंत्या. हांव म्हज्या एका इश्ट लागीं वचून सांगता, अळे म्हाका अशें अशें जातें आसा, म्हाका न्हीद पडना, म्हाका इंट्रस्ट ना, म्हाका जेवंक रुसना, म्हाका तशें करया म्हूण जाता, म्हाका अशें करया म्हाका खंयच्याच कामांत इंट्रस्ट ना, म्हाका अशें अशें चिंतना येतात म्हूण आमी वचून सांगता एका मनशा लागीं. आतां तो क्लियरली सांगता की आळे तुजे लागीं जे कितें तूं लक्षणां सांगते आसाय ती सर्व लक्षणां डिप्रेशनाची. तुज्या मोतीन मस्त बेजाराय आसा. त्या देखून तुवें एका कावन्सिलराक मेळचें, तुवें एका सायकोलॉजिस्टाचेर वचोचें. कितले वेग्गी तुवें येताय तितलें बरें म्हूण तो सांगता. आतां ताणें सांगलें, म्हाका ताणें मोतीन सोमाना म्हूण सांगलां, म्हाका मोतीची पिडा म्हूण सांगल्या, म्हाका ताणें हल्क केलें, म्हाका ताणें मस्करी केली म्हूण आमी बसल्या जाल्यार आमची पिडा गूण जाताय ना. जें कितें ताणें म्हाका सांगलां तें हांवें एका बऱ्या सायकोलॉजिस्टाचेर वचून आदार घेवन म्हजी भलायकी हांवें मोतीची पाटीन जोडची म्हणच्या उद्देशान सोड न्हू. हांवें आनी त्या पिडेन वाडचें सडचें आनी म्हाका हल्क करचें म्हणच्या उद्देशान न्ही. त्या देखून म्हगेळ भोवन निबडिनो, जर हांगासर सांव पावलो आमचे तें आसची अस्कतकाय दाखोवन दिता जाल्यार तें आमकां क्रिस्तातें हाडूंक. कित्याक क्रिस्तातें आसा भलायकी, क्रिस्तातें आसा सुडका, क्रिस्तातें आसा बाचावी. तर म्हगेळ भोवन निबडिनो, नेक्स्ट टायम कोणाय एका व्यक्तीचेर फैसल वासिजे म्हणून जाता आसतना तो तसो तो असो तें तशें हें अशें म्हणून सांगच्या पयलें जेजू लागीं वच. जेजू लागीं वचून जेजू तुजे विशयेंत कितें म्हणते आसा पूण पयलें पळय. जेजू तुजे विशयेंत कितें म्हणते आसा म्हूण पयलें पळय. तो तुज्या जिविताचे खंयचेय कोणशे काळोखाचे कोणशे दाखोवन दिता गी, तुजे तें आसची अस्कतकाय दाखोवन दिता गी. जर तो दाखोवन दिता जाल्यार पयलें ताचे लागीं बोगसाणें माग. आनी हें बोगसाणें न्हय मात्र तुका भलायकी दितेली, मात्र न्ही हेरांचेर तुवें वासूंक वेचें तें फैसल वासी नासतना रावूंक तांचे तें कनवळाय आनी दयाळाय दाखोवंक आदार दितेली. कितें म्हळ्यार सुमयान तुजे तें आतां दयाळाय दाखयल्या, ती दयाळाय तुवें अनुभव केल्या, आतां तीच दयाळाय हेरांक दाखोवंक तुका आदार जातलें. तर केन्ना हेरांचेर फैसल वासची चिंतना मोतीन येतात तेन्ना तशें करच्या पयलें जेजू सरशी वच. तो कितें सांगता पळय आनी त्या प्रमाणे भोवन निबडिनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक सांगता की सर्वेस्परा हर एकल्याक ताच्या ताच्या करण्या प्रमाणे तूं प्रतिफळ दिताय. जर आमी बरें करता आमी बऱ्या जाग्याक वचून पावतले. जर आमच्यो विंचोवण्यो आमच्यो करण्यो वायट आसात ताचो परिणाम आमी भोगतले. मीठ केल्ल्यान उदक पियेचेच पडटा. तर बरो प्रतिफळ जोडचे खातीर बऱ्यो करण्यो आदारया. मागीर देवाक दर्शोवचें नाका तुवें तशें केलें तुवें अशें केलें म्हूण. जर आमी बरें करता बरेंच जोडतले. चिंतना मोतीन दवर न्हू.
हे कीर्तन आमी आतां मागया. श्लोक. सर्वेस्परा हर एकल्याक ताच्या ताच्या करण्याप्रमाणे तू प्रतिफळ दिताय. सर्वेस्परा हर एकल्याक ताच्या ताच्या करण्याप्रमाणे तूं प्रतिफळ दिताय. फकत देवातय म्हजो आत्मो विशेव घेता, म्हजी राखण ताचे तावनच येता. तोच म्हजें कडाप, म्हजो आसरो, तोच म्हजें कोटें, हांव केदींच हालचो ना. सर्वेस्परा हर एकल्याक ताच्या ताच्या करण्याप्रमाणे तूं प्रतिफळ दिताय. सर्वेस्पराच्या गोपांत विशेव घे, आत्म्या म्हज्या, तो एकलोच म्हजो बरवसो. तोच म्हजें कडाप, म्हजो आसरो, तोच म्हजें कोटें, हांव केदींच हालचो ना. सर्वेस्परा हर एकल्याक ताच्या ताच्या करण्याप्रमाणे तूं प्रतिफळ दिताय. तुमी लोकांनो देवाचो आसरो सोदा, सर्वय काळांनी ताचेर पातयेनी ठेवा. तुमची बोगणां ताका उगडा. सर्वेस्परा हर एकल्याक ताच्या ताच्या करण्याप्रमाणे तूं प्रतिफळ दिताय. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भणीनो, देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन लेस्टर पिरेरा मडिकेरी तावन, रोजारियो जोसेफ पिंटो नारावी तावन, डेल्ना सेरावो वाकोला मुंबई तावन, फियोना डिकोस्टा बुजपे मंगळूर तावन, जेनेव्यू पिंटो पुत्तूर आतां नायजेरिया तावन, टोनी थॉमस जेरी डेसा मुंबई तावन, डॉरथी फर्नांडिस अंधेरी मुंबई तावन, लुर्दीना रेबेल्लो दुबई तावन, टॅनिया डिसूजा नवी मुंबई तावन. तुमकां सगळ्यांक जल्म दिसाची शुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. तशेंच मविन आनी फ्लाविया बॅप्टिस्ट उर्वा मंगळूर तावन आज काजराचो सिल्वर जुबिली संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें लग्न जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. देवदीन फिलिक्स क्वाड्रस मीरा रोड मुंबई, देवदीन जेल्सन टेलिस आत्तूर कारकळा, देवदीन कार्मिन पिंटो बेंदूर मंगळूरू, देवदीन लूसी मचादो बायलूर कारकळा हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.